आमचं विश्वजित राण्याने खूप हेचे मेडिकलाचे खूप फॅसिलिटीज बरी आहा, खूप म्हणजे खूप आहा. जाणटी आमी केन्नाच खंय वचोंक शकना, आमी खंय वयतली आनी आमकां आतां दोतोरागेर जर वयतली जाल्यार आमच्या भुरग्यांची वाट पळोवची पडटा, तांकां केन्ना लीव मेळटली आनी आमकां केन्ना ते व्हरतले म्हणून. पण आतां तशें ना न्हू, आमी चलूनच येवंक शकता नाल्यार बसीनूय येवंक शकता, अशें जाता अशें. म्हाजें नांव सुरेखा सातार्डेकर आनी हांव रावतां वास्को मांगोरील. कॅम्प एकदम बरो जालो आनी सगळ्यांक बरी फॅसिलिटीज लोकांनी घेतली बी, खूब लोकूय बी जालो. आनी हांव इतकी वर्सां आमी आतां मेडिकलान पळय वयतालीं, ते मेडिकल सुद्दां वयतालीं म्हणल्यार आमकां ओकूंक येतालें. पण आतां मेडिकलान जाल्यार वचूनशें दिसता सारकें. सगळे AC रूम स्वच्छ, सगळें सगळें सारकें एकदम बरें दिसता. आनी प्रायवेट डॉक्टरा कडेन पसून तितकी स्वच्छता ना तितली मेडिकलान स्वच्छता आहा. आनी आतां आमी आमचे प्रायवेट डॉक्टर सोडूनच दिले, आमी आतां मेडिकलानूच धांवन धांवन परत परत वयता. म्हाका खूब लोकांनी सांगलें तूं हेवटेन तेवटेन पयशे कित्याक घालयता बेश्टे, तूं GMCन चल म्हणून. आतां हांव एडवायस दितां की तुमी प्रायवेट डॉक्टरां कडेन वचोच नाका, तूं GMCनूच चला, कित्याक GMCन खूब बरी फॅसिलिटीज आसा. आनी हांव सांगू तुका, प्रायवेट डॉक्टरा कडेन गेली ना आमी तेंच्यो 1500 रुपया फी आसता, त्या भायर 5000ची वखदां काडची पडटा. हांगासर कितें डॉक्टर आहा सारके सिन्सियर म्हणजे कितें, ते सारके सगळे टेस्ट करून तुका दुयेंस कितें आसा पळय ते सारके सांगता. ते आनी हेवटेन तेवटेन हें करिना. विश्वजिताचें सगळ्यांत बरें आसा अशें म्हणपाचें न्हू. असो आमकां मिनिस्टर मेळ्ळो म्हणून. स्वस्थ गोवा, समृद्ध गोवा.